like, subscribe, and get notified. The 4 protesters who were detained after they voiced their protest from the Goa Assembly balcony and were detained by Porvorim police are free. They said they were driven to desperation. They met Fatoda MLA Vijay Sardesai en route to their village where Vijay offered his full support to them and urged former Judge Ferdinand Rebello to take up the Mirabag issue and stand with the residents. He also called on the government to dialogue with the protesters. Incidentally, the protesters claimed that they were BJP supporters. दोन वर्ष जाले आमी ह्या बंडाऱ्याच्या नावाचेर आमी आतां लढो मारतात. हे 1.5-2 वर्सां आमी RTI पेपर कलेक्ट कर म्हणात किंवा CMाक मेळपा म्हणात, गणेश गांवकार आमचे आमदारा म्हणात, सुभाष फळदेसाय म्हणात किंवा काब्राल म्हणात, हेंकां सगळ्यांक जेन्ना आमी मेवळे आनी तांकां सांगलें डिटेल्स सांगली बाबा हो तुमचो बंदार म्हणटा पळय हो एक मिरामार पुरती ना तर हो 3 मतदारसंघाचे जे किनारपट्टीचे जे आमची शेतां भाटां आसा ते देवळां आसा, घरां आसा, देवास्थान वाळवंट आसा, संगमेश्वर देवूळ आसा, पुरुश महाराजाचें देवूळ आसा, तशें आमचे अस्थिक विसर्जन आसा, सरान सांगले कडेन आसा सगळ्यांत. तशेंच कितलेशे आमचे ते विशयाचे म्युनिसिपालिटीनी आसात ते बुडटले आनी कशे प्रमाणान बुडटले आनी कशें आहा आनी तुमी जे करपा सोदून करता ते चुकीचे ते कशे पद्दतीन चुकीचे करतात हें सांगलें. बरें तेंचे ते टॅक्निशियन इंजिनियर कोण आसा पळय WRD तेंचे फुड्या वचून गेले आनी तेंकां सांगलें आमी तुमी जें करतात हें बरोबर ना आनी हें चुकीचें कशें सांगलें तें डिटेल्स तांकां सांगले कडेन आसा. तुमी फक्त सरावंडींग कित्याचेर अभ्यास केलो बाबा कितली लाख जमीन तितून पाण्या खाली वतली, कितली घरां पडटली, कितली भाटां येता हेजेर तुमी अभ्यास करना, फक्त उदक हाडपाचें आनी तुमी तें हें करपाचें हो आसा. तेन्ना हें सगळें तांकां आमी समजोन सांगून पसून तें जेन्ना आमकां आयकना जबरदस्तीन काम तेणें चालू केलें तेन्ना आमी तें काम हाडायलें आनी मागीर धरणे आंदोलनाक बसले. आमी एक दीस 2 आठवडे 15 दीस जाले कोणी येयना, कांय करना तेन्ना मागीर आमकां पूण आमकां ते आमकां एक प्रोत्साहन मेळोन जालें की विजय सरान आमकां आमचें प्रोत्साहीत केलें, आमकां सपोर्ट केलो, आमकां बाकी जे कांय ऑपोजिशन पार्टीचे तेणी आमकां हें केलें तें एक प्रोत्साहन जालें. आनी ते बेजीचेर म्हणजे आतां हें कशेंच आमकां आयकपा ना, कांय हें करपा ना. तेन्ना मागीर आमी एक अशी स्टेप घेतली की कितें तरी करपाक जाय. कितें आमी कोणाकूय सांगना हरशीं आमी कितें जालें अशें विजय सर सारकें कोणाक आमी एडवायस कितें करताले पूण हेजेर आमी कितें केलें सगळें सस्पेंड दवरलें, सगळें सस्पेंड कोणाक हें करना. आनी सडनली आनी दुसरी गोश्ट आमी जाल्यार म्हणटा चुकी केली ना अशें म्हणटा कितें आमी कांय चुकी करना. जेन्ना CM सांगता जेन्ना फाटलें जेन्ना तें आमचें पणजेक जें आंदोलन जालें तेन्ना तेणें सांगना तुमी अशें लोकांचे बंगल्यार मोर्चा काडून रस्त्यांनी चळवळी करून आनी हें करून तुमचे प्रश्न सुटपा ना. तुमचे प्रश्न सुटता जाल्यार योग्य त्या जाग्यार सरकाराचे योग्य ते जागे आसात त्या जाग्यार या तुमी. आमी योग्य त्या जाग्यारच गेले आनी आमचे प्रश्न आमी मांडला. आमी कांय करूं ना, आमी कितें गुन्न करूं ना, कांय करूं ना आमी. तुवें म्हणलें तुगेले उतर आमी तें हें केलां, तुवें जें सांगलां तुमी योग्य त्या जाग्यार आनी तुमचे प्रश्न मांडात. आमी थंयच प्रश्न आमी तुमचे फुड्यान मांडल्यात आनी आमी कांय गुन्न करूं ना. आनी दुसरो आतां तूं जें कितें म्हणटा पळय की आमी जे अतिरेकी जे म्हणटा ते आमकां लेबल मारला पळय, जर आमचे सारके आमी तर अतिरेकीच आहात. आज गोंयभर जे तुमी आतां बेकायदेशीर आतां ते प्रोजेक्ट लोक हिताचे विरोधीचे तुमी प्रोजेक्ट हाडटात, लोकांक माथ्यार लागतात. आज गोंयभर लोक चाळून उठल्यात. आतां हें कोण हेय अतिरेकी जाले. म्हणजे आज गोंयाभर तुमचे विरोध जर लढटा जाल्यार अतिरेकी तुमकां जाय तशें करून तुमकां मनमानी करून तर गोंयच्या लोकांक दिले जायत तुमी आमी बरें आनी आमी तुमकां विरोध केला आमी अतिरेकी. आनी जो आतां सुभाष शिरोडकरान जो एक स्टेटमेंट काल काडलो सरान तांकां विचारलें पळय उदकाचें डायरेक्ट ताका क्रॉस केलें सरान तांकां विचारलें ना तेणें सांगलें कितें हो उदक सामको लोक तेणें कशें काल भावनेन काडून उलयलें पळय सांगता मनीस पूण कितले डोंग्यान कितले नाटकां तो पळया की आपूण हें उदक लोकांक व्हरता म्हणून. पूण जेन्ना तेजेर आमी अभ्यास केलो हे बंदाऱ्याचेर आमी अभ्यास केलो आनी तीच माहिती आमी आमकां विजय सरा पसून दिले कडेन आसा तेणेंय तेजेर अभ्यास केला आनी तेजेर तेणें काल प्रश्न विचारले कडेन आसा तांकां. जेन्ना आमी जेन्ना अभ्यास केलो तितून एक थेंब बसून तो कोणे हांव आतां शिरोडे लोकांक सांगूंक सोदतां बाबा जो तुमचो जो आतां WRD मिनिस्टर आसता तो पळय तुमच्या नांवान जो पळय उदकाचो जो प्रचार करता उदक तुमकां म्हणटा तितून बाबा तुमकां एक थेंब बसून ना. तुमकां जो उदक आसा तें आतां पळय म्हळ्यार सारकी थंयसर वयली माटी म्हणजे व्हडले हें करून केलां आडान दवरपा थंयसर थंय कितें तरी तो प्रोजेक्ट हाडटा आनी थंयची तर फॅक्टरी हितून येना. आनी तूं तर इतलें 60 MLT इतली लाख उदक तूं तर शिरोड्या लोकांक पिवपा व्हरता हें न्हंयचे डायरेक्ट काडून
तुवें तें सांठोवपाची खंय कॅपेसिटी तुगे आसा 60 ml उदक सांठोवपाची खंय तुवें कितें टाकी बांदून दवरली तुवें बरें तितलें तें फिल्टर करून लोकांक दिवपा तुवें प्लांट बांदला कांयच ना तूं पायप घालता आनी तें डायरेक्ट उदक व्हरता हेजोर ते खंय तरी लोकांनी खंय तरी प्लांटात व्हरता हें सिद्ध जाता आनी आतां हांव तर ते आमच्या आमदाराक उलयत ना तेणें म्हणटा तें आतां ते साहेबान सांगले कडेन आसा की तेणें पूर्ण अभ्यास केले कडेन तुवें तर इतलो अभ्यास केला तेजेर तुका सगळें खबर आसा जाल्यार इतले दीस आतां देड 2 वर्सां जालीं त्या शिवाय आतां 20-25-26 दीस जाले आतां आमकां जाल्यार एक दीस तुका टायम मेळना बाबा येवन ते आमकां सांगपाक हेजेर आपण अभ्यास केला तुका आमकां त्रास ना तूं आमकां सांगना पण हेचो अर्थ असो जालो की हें जें आतां पळय जें सरकार आसा तें लोकहिता विरोधीच चलपाक लागला तुमी आज तुमी म्हणटा जर आतां एसएमडी सारके जे हिताचे लोकां विशयाचे बरे करपाचे जर विशय आसा जाल्यार हे विशय घे आनी सॉल्व करा लोकां नाका आनी सॉल्व करा आमी लास्ट 2 वर्सां जाले ही लढाई मारता बंधाऱ्याची तो बंधारो 400 कोटीचो जावन आसा आनी तो जेन्ना आमी तितून स्टडी केली त्या बंधाऱ्याक सगळे इलिगलिटीज आशिल्ले तेंचे कडेन कसली परमिशन नाशिल्ली आनी जे आमी RTI घालताले तेजे आजून पर्यंत टील डेट आमकां डॉक्युमेंट्स मेळना गव्हर्मेंट आमकां दिवपाक रेडीच ना कित्याक तेणी आमकां रिप्लाय केला जे आमचे मेन आशिल्ले डॉक्युमेंट्स आमचे कडेन सगळे आसा सगळे एविडन्स आसा सो तेणी आमकां केन्नाच दिलें ना म्हणून लास्ट कितें जालें तेणी फर्स्ट टायम तेणी चालू केलो 2 वर्सां पयलीं तेन्ना तेंचं आमी बंद उडयलें तांकां सांगलें रिक्वेस्ट केलें लोकां प्रेजेंटेशन ताका लोकां विश्वासाक घे आनी हें करा म्हणून कित्याक आमचे थंय भाटां आसा देवळां आसा बाकीचीं घरां आसा सगळें आसा सो जेन्ना आमी तें सगळें स्टडी केलें जाल्यार हे मॅक्झिमम जागा बुडपाची आतां कोणा जागा बुडटली खंयची जागा बुडटली तुमी सांगात न्हू लोकांक कसली जागा बुडटली ती थंय आमचे गणपती विसर्जन आसा अशे खूब इशू जाले मागीर आमी ते आतां 2 वर्सां लास्ट फ्रस्ट्रेट जावन आमी ते आंदोलनाक बसले कित्याक तेणी चालू केलें सकयल गणपाचें आमगेले हितून आमचे देवस्थाना हितून सो तेणी आतां कितें केलां NOC एकट्याला घेतल्या चौगुले म्हणटा ती कंपनीची आनी खणटा बोलते कडेन तांकां तें पसून खबर ना खंयचे पण खंयचे आपूण आमी खणटात आनी कितें सो हे सगळें आमी हें करूनच मागीर सगळें कितें म्हणटा तें फ्रस्ट्रेट जावन मागीर आमी आंदोलनाक बसले आतां कशें आसा आमदार येवपाक जाय आमदार येयंकच ना आमचो गणेश भाव आसा तो येयंकच ना आमी कितें करपाचें लास्ट मागीर आमकां हो स्टेप घेवपा पडलो की आमकां आमचे हितून विधानसभे वचून तें आमकां हें मांडपाक पडलें सो हितून तशें आमी कितें प्रॉपर्टी डॅमेज करपा ना आनी कसलें एक वायलंट करपाक आमी गेले नाशिल्ले तुम्ही एक भाजपाचे कार्यकर्ते खबर आसा आमी कोणा कार्यकर्ते कशें कितें आसता आमी ओपनली रावले कडेन आसा आमी खंय पयलीं पळय केन्ना केलें ना खंय रावल्या त्या हक्कान रावल्या आनी सांज जिद्दीन रावले कडेन आसा पूण एक खरें वायट दिसलें काल सीएमान पसून एक तो वर्ड यूज केलो टेररिस्ट म्हणून मेंटेलिटीचे लोक म्हणून सो हें आयकोपाक खरें वायट दिसलें कित्याक आमी थंय कितें गन घेवन गेले नाशिल्ले कितें बॉम्ब घेवन गेले नाशिल्ले आमी एक खाली पेपर घेवन गेल्लो आनी तो दाखयला 1-2 मिनटां दाखयला आनी आमकां मागीर भायर काडलें आता इतलें जावन आतां आंदोलन जो पर्यंत आमकां बंधारो स्क्रॅप जायना आमकां तेंगेलें प्रेजेंटेशन नाका म्हणून आमी ऑलरेडी तेंकां सगळे 8 डिपार्टमेंटाक इन्क्लुडींग सीएमा पासून आमी लेटर रिटर्न दिले कडेन आसा की आमकां हें तुमगे प्रेजेंटेशन नाका आनी कांयच नाका म्हणून आनी तुमचे बाकीचे कसलो प्रोजेक्ट आसा तो थंय नाकाच म्हणून WIT कित्याक WIT आमकां विश्वास ना कित्याक तेणी पयलीं आमकां सांगलें 30 MLD म्हणून मागीर 50 म्हणून सांगलें आनी पयर तेणी आमी लेटर केला 60 MLD म्हणून हो कोटी कितलो आशिल्लो कोटीचो जो तेजो कॉस्ट आशिल्लो 280 आशिल्लो मागीर थोड्या दिसांनी आयकलें सरान जेन्ना तितून स्टडी केली तो 400 कोटी म्हणून म्हणजे हे सगळे फ्रॉड आसले कडेन आनी आमकां तेंचेर विश्वास उरले ना WIT कित्याक ते फाल्यां कितेंय करूं शकता थंय सो आमकां जो पर्यंत हो प्रोजेक्ट स्क्रॅप जायना टोटली तो पर्यंत आमी फाटीं सरपाना कित्याक हेचे पयलीं आमी फर्स्ट टायम जेन्ना गेल्ले प्रोजेक्ट हो बंद जालो तेन्ना आमकां मिनिस्टरान एश्युरन्स दिल्लें की हो प्रोजेक्ट म्हणटा तो मिरवागांत जावपाच ना आनी तेणी सातेरी देवाच्यान घेवन शपथ घेवन सांगले कडेन आसा आनी तो प्रोजेक्ट थंय बसना हेंय तेणें सांगले कडेन आसा तेन्ना आमी कितें जालें एक ट्रस्ट आशिल्लो आनी एक ओरली आयकलें आनी आमी थंय त्रासां पडले सेकेंड टायमूच तेंच जालें आतां थर्ड टायम जाल्यार आमी ना आमी जो पर्यंत आमकां स्क्रॅप लेटर मेळना तो पर्यंत आमी थंयचें आंदोलन उठपाना आनी हांव गव्हर्मेंटाक रिक्वेस्ट करता की तुमी जाता तितले बेगीन हो स्क्रॅप करात आनी हें सगळें काबार करून उडयात सुभाषान सातेरी शपथ घेवन सांगलेली हो प्रोजेक्ट म्हणटा मिरवांगा येवपाना म्हणून आमी गेल्ले आमचो एक फोंडण्याचो गांव आसा फोंडण्याचो एक गांव आसा आमी जे 10 जाण आसा तुमी कोणाक विचारपाक शकता फोंडल्या म्हणटे तितून हांव गेल्लो ताका विचारलें सर हो प्रोजेक्ट तुमी कॅन्सल केलो न्हू हो शिफ्ट कित्याक केलो तेणी सांगलेलो हो जो प्रोजेक्ट आतां जो एक्झिस्टींग चालू आसा थंय म्हणपाला एलिमेंट बसना सगळे आशिल्ले CA आशिल्ले तेंगे सगळे इंजिनियर्स आशिल्ले सगळे ऑफिसर आशिल्ले कोणी शपथ घेतलेली सुभाष शिरोडकरान सुभाष शिरोडकर देवा कडेन उलोवंक लागलो हो तेणी शपथ घेवन सांगलो मिरवागा म्हणटा प्रोजेक्ट येना म्हणून तुमी कोणाक विचारपाक शकता आमच्या गांवचे हांव तुमी दिता थंय कोण कोण गेले ते हांव सांगता न्ही ते देवा शपथ घेतली म्हणटकीर कोणाकच बिलीव जाता न्हू आनी हें जावन पूण आमगे ती ग्रेट मिस्टेक जाली की आमी ते इन रिटर्न घेतला म्हणून
पयर आमी तशेंच WID मोर्चा घेवन गेले आमी चिंतूनच गेले कितें आसा तें रिटर्नूच घेवन येता म्हणून. सो तेणी रिटर्न आमी ते खड्डेचे मारलेले इलिगल 2 कडेन आनी आतां जो एक्झिस्टींग आसा ते दोनूय पळोवपाचे तेणी आमकां रिटर्न दिले कडेन आसा. केन्ना दिल्ले? लास्ट मंडे. आयज 1 वीक जावन गेलो, तेंगे हाजो पत्तोच ना. फोन केल्यार सांगता कोण हो आयकना कोण तो आयकना, असली सगळी काणी सांगत आसा. आतां हें करपाचें कितें आमी? रिटर्न दिवन समज तुमी आमकां हें करना, जर तुमचें काम हें करिना जाल्यार कितें करपाचें? जेन्ना ते बेल एप्लाय कर हांवें ताका सांगिल्लें की आसूं म्हणून कितें हांगा लोक स्ट्रायकार बशिल्ले, हांगा पुलीस स्टेशनाचेर लोक रातचे बशिल्ले, तांकां सगळ्यांक बायलांक बिलांक त्रास जावचो न्ही म्हणून तांकां बेल घाल म्हणिल्ली. तेन्ना आमचो IAS ऑफिसर, कलेक्टर आनी डेप्युटी कलेक्टर दोनूय IAS ऑफिसर आहा, हे नाच जाले बेपत्ता. आनी जे आमी काडपाचे आहा बायोडेटा सगळो भायर. जेन्ना बर्च ट्रेजेडी जाल्ली तेन्ना कोणाचो रोल कितें आशिल्लो, कोण खंयच्या ऑफिसरान कशें भायर सोडले, हें सगळें आतां एसेंब्लीन हांव काडपाचो आहा. कित्याक गोंयकार जेन्ना 4 जाण 27 दीस जाले सरकार जागो जायना, सरकाराचें फक्त एटेन्शन ड्रॉ करपा खातीर एक सिंबॉलीक एक्शन करता. कितें घाल ताणी पेपर कसो उडोवना, प्रशांतान पेपर उडयले, ताणी फक्त हें अशें धरलां इतलेंच, आमकां न्याय दिया. न्याय कसलो की येवन आमचे कडेन उलया, इतलें पासून सरकार करपाक तयार ना. आनी मंत्री सारको रागार मुखेलमंत्र्यान स्पिकराचेर रोल आपल्यान घेतलो. हावज इज अंडर द स्पिकर, हाका भितर उडय मुखेलमंत्र्यान सांगप न्ही तें. पूण हें सगळें ताणें दाखयलें, खरें रूप दिसलें तांचें की एक ऑप्रेसीव रिजीम, होस्टायल टू द पीपल, आयकुपाक तयार ना लोकांचें. हें सगळें रूप ताणें दाखोवन दिलें. आनी ते कितें मागतात? ते मागतात की आपलो जागो जंय हस्ती विसर्जन जाता तो जागो राखून दवरचो, आपलें देवूळ राखून दवरचें, गणपती विसर्जन जाता तें राखून दवरचें. हे सगळें आमचे हिंदू धार्मीक विधी ह्यो राखपा खातीर ते म्हाका डिमांड करतात. आनी गांव एक आहा बरोबर, वॉलंटरीली सारकें स्पॉन्टेनियसली सावंडे बंद जाले काल. हांगा लोक आयले आनी पुलीस स्टेशनाचेर बसले. हें सगळें जावन सरकाराक कितें दिसता की हें भायर येवपाक जायना. सरकार इन्सुलेट करूंक सोदता, सॅनिटायज करूंक सोदता. मिराबागाचे 27 दीस जाले आंदोलन चलतालें आनी काल विधानसभेक ह्या हांणी जे एक स्टेप घेतली मिराबागकारांनी की कशें जाता की जेन्ना कोणूच आयकना, सरकार जेन्ना भैरी उरता तेन्ना अशी काही स्टेप्स घेवचे पडटात आनी ती स्टेप्स हांणी घेतली. आनी हातूंत नविदाद कांय ना. जे काही जाण उलयताले एसेंब्लीचेर कितें उलोवपाचें हांव उलयना, कित्याक मागीर रोखडें म्हटलें हक्कोभंग जालो आनी हें जालो, तांकां कितें तरी शिल्ड करपा जाय. पूण एक गजाल आसा की काही मंत्री उलयले, काही जाणांक म्हणलें की अशें जावप बरोबर न्ही. हें हाजे पयलींय जाल्लें आहा. हाजे पयलीं मार्च स्टँडर्डा वेळार पत्रक उडयल्ली आहात आनीक कोंकणी एज्युकेशनाकय उडयल्ली आसा. आनी आतांय मिराबागकारांनी केला तें बरोबर केलां. कित्याक तेतूंत चूक कांय ना. जेन्ना भैरी जेन्ना उरतात तेन्ना भगत सिंगांक सांगलां की भैऱ्याक जर हें उरपा जाय तर बॉम्ब स्फोट जावपा जाय म्हणून. मिराबाग गांवचें जें बंधाऱ्याचें आंदोलन आसा 25 दीस कंप्लीट जालां. सरकार दखल घेयना, डिपार्टमेंट येवन वासपूस करना WID. म्हणून आमचे सिनियर आपा नायक, युवा नेतृत्व आतांच उलोवपी उपेंद्र नायक, तशेंच सागर नायक उर्फ हेमंत, तशेंच उमेश नायक, हे हो मिराबागचो बंधाऱ्याचो विशय घेवन विधानसभेक पावले. आनी आयज ह्या विशयाचेर आमी जेन्ना गोवा फॉरवर्ड पार्टी प्रमुख विजय सरा कडेन मेळ्ळे तेन्ना विजय सरान ताबडतोब मिराबागाक विजीट दिली आनी सविस्तर जें कितें ह्या बंधाऱ्याचो 3 मतदारसंघाक सांगे, सावड्डे, कुडचडे ह्या मतदारसंघाक सायड इफेक्ट कितें आहा